60 वर्साच्या उपरांत तरी आमी पोर्तुगीजांच्यो खुणा पुसून नवीन वाटचाल सुरू करपाची, परत एकदा ही सुरू करपाची गरज आसा. मुख्यमंत्र्याची पोर्तुगीजांचे तोडाफोडी आड वक्तव्यां सार्दिनाक कोत्र गेली. देवळांचो विशय खंय सरकारान लक्ष घालपाचो न्ही. आनीक एक फावट अशें म्हणलो तुवें, सगळे पुर्तुगेजांनी जे टेम्पल आनी कितें डिमॉलिश केले ते सरकार आपूण सारकोवन दितो. तेन्ना हांवें सांगिल्लें, सरकाराक टेम्पल सारको करपाची गरज ना. जी आतां बिल्डिंगां, रस्ते बसते ते सारके कराय. टेम्पल जे आसात, कोंकड्यांचे टेम्पल, मुस्लिमांचे मशीद, क्रिस्तांवांचे आमचे चर्च आनी डिवोटीज सारके करून घेतल्या, सरकाराची गरज ना. हांव एकूच सांगूंक सोदतां सीएमाक, लोक रावतात की तूं बरी गव्हर्नन्स दितलो. तूं पयलो सीएम न्ही. पुर्तुगेज गेल्यार जायते सीएम जाले, जायत्यांनी गव्हर्नन्स केली. सो तूं बरें गव्हर्नन्स दी, लिस्ट करप्शन, झिरो करप्शन म्हूण नाका, तें फकत फटोवपाचें. सरकारी खात्यांनी भ्रश्टाचार चल्ला थंय खंय मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालचें. आयज खंयचे डिपार्टमेंटान गेल्यार सगल्यो फायलो पेंडींग, कांय मुखार वचना. आनी जायते लोक म्हणटात करप्शन वाडलां म्हूण, पयशे दिले बगर कांय मुखार वचना. हाजेर नदर मार, हें करप्शन बंद कर. There should be better efficiency. पोर्तुगीजांच्यो बऱ्यो गजाली खंय गोंयकारांनी आपणायल्यात. आतां पुर्तुगेज कल्चर म्हणटा तें वेगळें उरूना, तें गोंयचें कल्चर जालां. पोर्तुगालांतूय खंय गोंयचें कल्चर पावलां आसतलें. हांव म्हणिना कांय वायट करूंक ना म्हूण, पूण आमकां 61 वर्सां जालीं आमचें लिबरेशन जाल्यार. कितें वायट आशिल्लें तें लोकांनी इरेज करून घेतलें, तें काबार केलें, लोक विसरले. जें कितें बरें आसा तें आयज पर्यंत दवरलेलें आसा आनी तें आमी आतां पुर्तुगेज कल्चर म्हणनात, ती आमची गोंयकारांची कल्चर जाल्ली आसा. It is no more Portuguese culture. We have accepted and incorporated in our culture. It is part of our Goan culture. तेच भशेन हजरांनी गोंयकार पुर्तुगालाक आसात, तांणी जायत्यो वस्तू हिंगाच्यो थिंगा तांकां शिकयल्या. सो थिंगाय आमची गोंयकारांची कल्चर थोडी भितर सरल्या आसतली. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस.